बेकायदेशीर स्ट्रक्चरांचे डेमोलिशन करपाचो आदेश हायकोर्टान काढला. मात हाचो फटको मोठ्या प्रमाणात स्थायिकांक बसतलो म्हण आरपोरा नागवा वाठारांतल्या लोकांनी ग्रामसभा घेवन ह्या विशीं पंचायती कडेन आपल्यो मागण्यो दवरल्यो. त्याच प्रमाण जी घरां दुकानां ह्या वाठारांत आसात ती रेग्युलरायज करपाची तांची मागणी आसा. ह्याच खातीर आपले कितें प्रश्न आसा ते घेवन सुमार 300 ते 400 लोकांनी आमदार मायकल लोबो हांची भेट घेतली. उधार घेवन ल्हान-सहान व्यवसाय लोक करतात, खंय तरी आपलो उदरनिर्वाह करपाचो माध्यम सांबाळपाचो म्हण आमदारा कडेन लोक गेल्ले. ओके, एज पर दीस हायकोर्ट जी आता ऑर्डर जी येयल्ली आसा ताका लागून आमी सगळे जाण आमचे एटलिस्ट 300-400 लोक सुमार आमी एक सपोर्ट म्हणून एक आमी आमच्या आमदारा कडेन येयल्ले विथ एंटायर पंचायत. पळय कशें आहलें, हांव उलयतां एक 95च्या पयलीं, कळ्ळें तुमकां, जेन्ना रोड हे आरपोरा नागवान धाकटुले आहले, कळ्ळें न्हू, तेन्ना सगळे आमचे आजे बीन सगळे शेत लायताले, कळ्ळें. मागीर कितें जालें की आमकां सांगलें, रिक्वेस्ट केलें की रोड वायडनींग जावपाची आहा, पण आमी तो रोड वायडनींग दिला आनी आमी रिक्वेस्ट केल्लें की रोड वायडनींग तर सायडीक एक आमकां रोड वायडनींग दिवपाक आमी शेत दिता, पण थंयसर आमकां एक धाकटुलो बिजनस करूंक जाय, पोट भरपाक कितें बिजनस करूंक जाय. तेन्ना एम्प्लॉयमेंट नासलें, आतां सुद्दां एम्प्लॉयमेंट खूब कमी आसा गोंयांत, सगळे जाण जाणा, इकॉनॉमी सगळी देंवल्ली आसा, ट्युरिजम सुद्दां आसा, पण खूब कमी प्रमाणे लोक आतां ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येता. सो आतां जितकी जी रोड सायडीक जी आतां बांदल्या सगळी पोटा खातीर बांदलेली आसा. एटलिस्ट एक अरावंड 85-90% जी इतकी आसा ती सगळी रोडांनी ती सायडीक बांदलेली आसा, सगळी पोटा खातीर बांदलेली. तितून भायले कोणूच ना, हे सगळे आमचे वडफोडचे नागयेचे लोक आसा. इवन अख्खे गोवा सुद्दां जर कन्सिडर करतले जाल्यार सगळे गोंयकारूच आसा, कळ्ळें तुका. आतां इल्लिगल तुमी आतां म्हणटा न्हू, आतां एक लिगल जर बांदतले जाल्यार एक गोंयकारा कडेन इतको फायनान्स ना, कळ्ळें तुमकां. आतां आमकां जर एक कसलें लायसन्स सुद्दां घेतले न्हू, लोक गव्हर्मेंट ऑफिसान वचपाक एक फाटीं फुडें जाता. सो लोक कितें म्हणटा, चल आपूण एक भायलेचे भांगर दवरून एक 4 लाख लोन काडून आपूण एक शॉप अशें एक धाकटुलें बांदया, कितें तरी एक आपलो डेलीचो इन्कम येतलो. सो तशें करून ही सगळीं शॉपां जाल्ली आसा. आनी ही कितें आनी कालची आनी पयरची शॉपां न्हू, खूब वर्सां जालीं आमी शॉपां चलयता, आनी हितून आमकां पंचायतीन खऱ्यांनीच सपोर्ट केल्लो आसा, आनी तेणें लोकलाक सपोर्ट केल्लो आसा, भायल्या लोकांक असो सपोर्ट केल्लो ना. पण जाता इतकें आमी रिक्वेस्ट केला आमच्या आमदारा कडेन, आमची इवन एंटायर पंचायत बॉडी कडेन, की जाता इतकें आमकां सेव करपाचें, कित्याक पोटार मारपाचें ना, इतकेंच म्हणपाचें आसा. सीएमाक कितें सांगता तो ह्या सगळ्या हेचेर? जाता तितके हे सगळे गोंयकार जितके आसा तितक्यांनी सगळो बिजनस केल्लो आसा, जाता इतके रेग्युलरायज करपाचें आनी अशें कितें एमेंडमेंट हाडपाचें की सगळ्यांचे हे चालू आसा ते एटलिस्ट चालू दवरपाचें. सो तुमी आरपोरा नागवाचो सगळो लोक जो आमदाराक मेळपा खातीर अलॉंग विथ सरपंच तुमचो रोशन रेडकर व पंचायत बॉडी, तुमी सगळे लोकल ऑलमोस्ट ना म्हणजे जाल्यार 250-300 लोक ऑलमोस्ट येयलेले. सरकारान एक कायदो काडलो पळय, हायकोर्टान एक ऑर्डर काडलो की रोड सायड जितली आख्या गोंयकारांची शॉपां वगैरे आसा पळय ती इलिगल, तेजेर कितें कारवाई करची आनी तो रिपोर्ट बेगिना धाडचो म्हणून. ह्या हेचेर आयज तुमी आमच्या आमदाराक मेळोंक येयला, कितें सांगूं सोदता तुमच्या आमदाराक आनी तुमच्या सरपंचाक ह्या हेचेर? आमच्या पंचायतीन आरपोरा नागवा ह्या पंचायतीन ऑलरेडी रोड वायडनींग पयलींच जाल्लो आसा. नागवा एंटायर स्ट्रेच नागवा ते वराच्यान फुडें वयता पळय रस्तो आहा पळय, हो ऑलरेडी वायडनींग केल्लो आसा. सो सरकारान तेचेर पयलीं चॅक करपाचो की बाबा ऑलरेडी कितलो लोकांचो जागो पयलीं गेल्लो आहा. त्या हेचे वयल्यान तुमी समज एक्स्ट्रा वायडनींग करून समज लोकांची घरां मोडूंक सोदता जाल्यार इट इज व्हेरी रॉंग. पयलीं म्हटल्यार तुमचो सगळ्यांनी हेंय नोटीस करूंक जाय, जितले लोकांचे घरां मोडटा पळय त्याच बरोबर तेंचो धंदो आहा, त्या धंद्याचेर थंयसर तेंचे हावस टॅक्स भरता, तेंचो टॅक्स जो कलेक्शन जाता, पंचायतीक रेवेन्यू येता पळय, तो लॉस कितलो जातलो फाल्यां उठून. घरां मोडपाक म्हणून कोणाचे पयशे वापरतले, घरां मोडपाक म्हणून त्याच लोकांक जेचे घर आहा तेच मोडपाक लागून तेचे कडच्यानूच पयशे घेतले तुमी मोडपाक लागून, डेमोलिशनाक लागून. हो पयशाचो एका वेव्हाराक लागून कोणाक फायदो जातलो हे पयलीं विचार करूंक जाय. आमच्या गांवच्या खातीर बेनिफीट जाता हो काय हो दुसऱ्या भायल्या हेका लागून बेनिफीट जातलो जाल्यार तेचेर विचार करपाक जाय गव्हर्मेंटाक. हो करपाक म्हणून करूंक जाय म्हणून बेश्टो करपाक लागून घेवपाचो न्हू तो. ऑलमोस्ट कितली तुमच्या आरपोरा नागवान अशी इलिगल घरां आसा ओ शॉपां आसा रोड सायड? पळय हेका इल्लिगल अशें म्हणूंक शकना, जशें सीएमान सांगलां इरेग्युलर म्हटलां पळय, ज्या कोणाची पयलींची घरां आहा ह्यो ऑलरेडी आतांच्यान न्हू, ही लोकांची घरां 20-30 वर्सां पयलींच्यान पसून घरां आहा. पण थोड्यांची 50 म्हणजे जेन्ना गोवा लिबरेट जाल्लेली तेन्नाच्यान पसून घरां आसा. जशें जशें डेव्हलपमेंट जाल्या तशें तशें रोड वायडनींग जालें. रोड वायडनींग जावन म्हटल्यार इतले पयलीं असले ल्हान रोड असले ते रोड आयज पळोवंक गेलो जाल्यार ती 12 मिटर ऑलरेडी जाल्ले आसा. सो तेन्ना 12 मिटर जाल्ले आसतना तुमी आनी कित्याक वायडनींग करून खंय वयता, गरज पडली जाल्यार वन वे करा.
सगळ्याक अख्खे गांवभर वन वे करा, लोकांची घरां वाचोवपाक लागून पयलीं प्रयत्न गव्हर्मेंटान करचो, असो मागणी करपाक जाय. हायकोर्टाच्या ऑर्डरीच्या अनुसार पंचायतीक सगळ्या पंचायतीक सांगला की सर्वे कर म्हणून. सर्वे केल्या उपरांत जर खंय तरी दिसलें गेलें की हो भायर हो तो भितर हेजे शॉप काडचें पडटा, डेमोलिश करचें पडटा, सो हे वाचोवपा खातीर आतां तुमचो फुडलो स्टँड कसो आसा सरपंचाचो सपोर्ट तुमकां कसो आसा, कितें सांगलां? पळय, आमचो सरपंच आमची पंचायत सगळी काम करता आमच्या गोंयकारांची सांबाळपाक लागून. अशें हितून एक हेतू धरून की बाबा आमच्या लोकांचे लोकलाचे पोट सांबाळपाक लागून पयलीं एक सरपंच. दुसरें म्हणल्यार फाल्यां उठून तेंचे हे मोडले जाल्यार तेंची घरां बी मोडली जाल्यार ते रावतले खंय हो विचार करचो गव्हर्मेंटान. त्याच बरोबर तांकां जॉबाचो अश्युरन्स कितें दिवचो. फाल्यां उठून जॉबाचे गव्हर्मेंटा कडेन आयज जायना, आयज स्वयंपूर्ण गोंय हितून पळोवंक जाल्यार आमकां जॉब एश्युरन्सीच ना कोणा कडेन गव्हर्मेंटान. जे कोण बारीक भुरगो कितें जॉबाचेर जे काम करता ताका सपोर्ट करपाक लागून तुमी गव्हर्मेंटान कितें तरी विचार करूंक जाय. येयले दुर्गा मोडली, ओके, तुमी एक मिटराचे दुरीक मातशी मोडटा बी ते ओके आहा, पूण तुमी केन्ना स्टॉप जातले. फाल्यां उठून हो वायडनींग परतो आनीक 10 वर्सांनी म्हणटले 25 मिटरूय कमी जातलो म्हणटले. सो हेचेर पयलीं आतांच एक निर्णय घेवंक जाय की बाबा खंयच्याय लोकांचे कशें सांबाळटले, लोकांक कसो सपोर्ट करून वयर काडपाक हेल्प करपाक करतले, तो गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी सपोर्ट करतले. आता तुमी आमदाराक मेळ्ळा, आमदारान कितें सांगलां तुमकां, एश्युरन्स दिला कितें? पळय, आमदार आनी सरपंच दोगूय ते पळोवंक गेले जाल्यार सगळ्यांनी सांगलां दे आर ऑल वॉन्ट टू सपोर्ट द पीपल. कळ्ळें न्हू, सपोर्ट करपाक म्हळ्यार दे कॅनॉट कम आउट अगेन्स्ट दी हायकोर्ट जजमेंट. बट लोकांक सपोर्ट करतना तेंच्यांनी हे विचार करूंक जाय की बाबा आमी तेंच्या वांगडा आसा आनी आमी फाल्यां उठून चळवळ पासून घेतली. हो इशू जो आसा हो फक्त अडपड्या आरपोरा नागवा लिमिटेड न्हू, हो गोंयभर आसा. आमी चळवळ करपाक सुरू आसा आनी आमी चळवळ करपाक घेतले, पूण त्या बरोबर आमकां आमच्या मिनिस्टरांचो बी फाल्यां उठून सपोर्ट आसूंक जाय की बाबा आमी आहा जाल्यार आमकां सपोर्ट करतले म्हणून. ना अशें की ना आमी घेता आनी मागीर आमकां कोण सपोर्ट करपाकूच आसचो ना. आमी गांवांनी वचपाक वचून रेडी आसतले आनी गांवांतल्यान आमचे हिसपान भुरगे लोकूय येतले फुडें. आतां सद्या कितें दिसता की एक गोंयकाराचेर अन्याय अन्यायच न्हू हो सगळो अन्यायच न्हू गोंयकारांचेर. आयज गोंयकारा कडेन पयली परिस्थिती कशी आहा, आयची इकॉनॉमिक्स पयशी जाल्यार गोश्ट पयशी जाल्यार कोणा कडेन आपत्ती ना आपले हितूंतल्यान कितें आनी भायले कितें जागो घेवपाक, आनी आसा त्याच जाग्याचेर ताका फुडें वचोंक शकना जाल्यार कसो जातलें. सो इट इज इनजस्टीस टू लोकल्स इटसेल्फ पळोवंक गेले जाल्यार. येस. मॅडम कितें सांगू सोदता तूं ह्या हाचेर? आता आमी आमच्या मिनिस्टराशी न्हेलेले मायकल लोबो आमचो, आनी आमी सगळे विलेज आरपोरा नागवा सरपंच येयल्लो. सो आमी ते हेजेन कितें लोकांचें कितें मोडपाक आनी हें कितें तुमी इनलिगल आनी हें तें म्हणून काडूंक सोदतात पळय तें मातशें बंद करचें. म्हणून आमच्या लोकांनी आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलेलें आहा ते हेंचेरूच ते आपलें पोट भरूंक सोदतात. शॉपां काडल्यान वो कितें काडल्यान ती मातशें तुमी तांकां मातशें तें कितें काडलां तें बंद करचें म्हणून.